हॅलो फ्रेंड, शंकर बोळजी आमच्या गोंया खातीर हांव पेडणे मालपें ज्या जाग्याचेर लँडस्लायड जाल्लेली हायवेचेर NH66 त्या जाग्याचेर उबो आसा आनी म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळोवपाक शकता ही लोबरां तेंच्यांनी ब्रेक केल्लेली आसा आनी काम तेंच्यांनी हांगासर ही लँडस्लायड जाल्ली आसा ती डेब्रीज काडपाचें काम चालू केल्लेलें आसा. आतां हें काम म्हाका जाल्यार अशें दिसता कितें सांग, आनी फुडले 6 म्हयने हें काम अशेंच चालू उरतलें. कित्याक हो जो दोंगर हेंच्यांनी कट केला न्हू, ह्या दोंगराक कट करपाक तेंचे कडेन प्लॅनिंग नासलेलो आनी मेन म्हणजे तेंचे जे लँड एक्वायराचो जो प्रोसिजर आसलेलो कितें तो सारको जावंक नासलेलो आनी कितलेशे लोकांक खंय पेमेंटूय खंय तांकां मेळोंक नासलेलो आनी कूळ मुणकारांचो इशू आसलेलो. ओके, सो जेन्ना हे सगळें जेन्ना तुमचें लँड एक्विजिशन बीन सारकें जायना न्हू, त्या टायमाचेर तुमी प्रोजेक्ट कित्याक स्टार्ट करतात रे? तशें जाल्यार तुमी लोकांक फोंडान घालतले मरे असल्यांनी. तर लँड एक्विजिशन सारकें जायना न्हू जाल्यार तुमकां तो प्रोजेक्ट कंजेस्टेड करून करचो पडटा आनी मागीर ही परिस्थिती ही फाटल्यान जाल्या तशी पळय हें तुमी पळोवपाक शकता. हे पळोवपाक शकता वयर 2 मशिनां घातल्यान तेंच्यांनी आनी ती मशिनां आतां तेंच्यांनी वयरसून काम चालू केल्लेलें आहा तेंच्यांनी कितें, आनी हे फाटल्यान सगळें फोडून आतां जें क्लियर करपाचें काम चालू केलां. बरी गजाल. पूण हांव विचारता सरकाराक, जेन्ना ह्या MVR कडेन येदी मोठी मिस्टेक जाली कितें, पळय तुमी इंजिनियर डे सेलेब्रेट केलो, हांगासरूय इंजिनियरांनीच काम केलां कितें रे. सो ह्या इंजिनियरांक प्रश्न विचारपाची गरज आसा, बाबा तुमी कसलें काम केल्लेलें काय म्हणून. जे कन्सल्टन्सीन काम केलां न्हू तेंच्यांनी कसले कन्सल्टन्सी केल्या ती विचारपाक जाय. जे कॉन्ट्रॅक्टरान हें काम केलां न्हू तेंच्यांनी कसलें काम केलां तें विचारपाक जाय. आयज सेंट्रल गव्हर्मेंटान खंयचे मंत्री बसले आनी तेंचे सोयरे येतात आनी हांगासर काम करतात, तांकां तुमी कामां दितात आनी अशें केन्ना कितें जाता खबर आसा तेन्ना तुमी ताका विचारिना. आमचे सरकार एक प्रश्न विचारिना तांकां. आनी हे कोण सोंसता? सामान्य गोंयकार सोंसता. हो जेन्ना हांगा लँडस्लायड जाली न्हू तेन्ना एक फॅमिली वयतली आसली, टायम बरो देव बरो म्हणून ती बाबडी वाचली. आयज जेन्ना आमच्या गोंयान इतले PWD कॉन्ट्रॅक्टर्स आसात जे बेकार आसा, जेंकां PWDचे कितले पेमेंट्स येवपाचे आसा, तांकां रे कित्याक कामां दिनात? हे भायले कॉन्ट्रॅक्टर हाडून हे कित्याक रे कामां दितात? आनी जी कामां दितात ते चीप क्वॉलिटीची कामां करतात मरे, चीप क्वॉलिटीची कामां करता आनी ही परिस्थिती आमकां भोगची पडटा. जेन्ना गोंयान आमच्या बरे कॉन्ट्रॅक्टर्स आसात, सिवील कॉन्ट्रॅक्टर्स आसात, सिवील इंजिनियर्स आसा, तांकां काम दिवचें सांडून तुमी भायले हे बिल्डर लॉबींक कित्याक कामां दितात रे? आयज हे रस्ते बांदपाक येयलेले, आयज हे प्रोजेक्ट करपाक उठल्यात आख्खे गोंयान जमिनी घेवन, जंगलान प्रॉपर्टीज घेवन, दोंगरांचेर प्रॉपर्टीज घेवन, शेतां पुरून हे व्हडले हे आतां जे मायग्रंट बिल्डर्स आहात न्हू, हे आपली लॉबी चलयतात हांगासर. आयज ह्या MVRाकूच कित्याक सगळीं कामां मेळटात? आमच्या गोंयान कॉन्ट्रॅक्टर्स ना? PWD कितले रजिस्टर्ड कॉन्ट्रॅक्टर्स आहात मरे, क्लास 1, क्लास 2, क्लास 3 कॉन्ट्रॅक्टर्स आहात मरे, तांकां कित्याक मेळना कामां? हेकाच कित्याक कामां मेळटात? हजार कोटीची कामां ताका दितात मरे. खंयच्या मंत्र्यांक बेनिफीट आहा हेतून म्हणून दितात? तुमची बॉल्सां भरता म्हणून एका कामां दितात कितें रे? आनी तो ही कामां करता ती पळया. हेणी जितली गोंयान कामां केल्लेली आहा न्हू, थर्ड क्लास ग्रेडीची कामां केल्लेली आसा. बांबोळेचोय रस्तो हेणीच बांदला आनी थंय क्रॅक पडलेले आसा, गाडी चलयतना गडगडटा. बांबोळेच्यान पत्रा देवीचो रस्तो पळयत न्हू, रस्त्याचेर पाड पडलेली आसा. ह्या पावसान आमी पळयलां कशें वोट्या लॉगिंग जालां तें. ह्या पावसान आमी हे लँडस्लायड्स पळयले कशें जाले ते. आनी तरी पूण हे सरकार हांकां काम दिता, आमचे जे गोंयचे कॉन्ट्रॅक्टर आहात तांकां सायडीक दवरून. अरे कापास जावन आनी गोंयकारांचे सरकार म्हणटात मरे, जाल्यार आमच्या गोंयच्या कॉन्ट्रॅक्टरांक काम दिया मरे, गोंयच्या कॉन्ट्रॅक्टरांक काम दिया मरे. तांकां काबार केले, त्यांचो पेमेंट टायम टू टायम जायना आनी हेंचो पेमेंट टायम टू टायम जाता. असो सत्यानाश करून, गोंय काबार करून, पर्यावरण नश्ट करून कितें गरज नासतना हो बायपास काडलेलो. हो बायपास पयलींच्या रोडान जर रोड वायडनींग करून येयलेलो न्हू, कांय प्रॉब्लेम जावचें नासलेलें. तुमकां कॉस्ट वाडोवपाचो आसलेलो, आमचे दोंगर सोंपोवपाचे आसले, रानां सोंपोवपाची आसली, कितें हॅबिटेट काबार करपाचें आसलेलें, झरे सोंपोवपाचे आसले, लोकांचे बांय सुकले सकयल थंयसर कितें रे. आनी मजा पळयतात. आयज गोंयान हें चल्लां न्हू तें सारकें न्हू. हांव गोंयच्या CMाक सांगपाक सोदतां कितें, तूं उठ जो सांगता भिवपाची गरज ना म्हणून न्हू, आयज खरीच भिवपाची गरज आसा. आयज गोंयान ईच एंड एवरी जे सेक्शनातले लोक जे काम करता, बिझनसमॅन आहा, तांकां भिवपाची गरज आसा. आयज कॉन्ट्रॅक्टरांक भिवपाची गरज आसा, शेतकाऱ्याक भिवपाची गरज आसा, सगळ्या सेक्टरान लोकांक भिवपाची गरज आसा. कित्याक आयज सगळ्या सेक्टरान मायग्रंट भितून सरलेलो आसा आनी गोंयकारांक काबार करपाक उठलेलो आसा, म्हणून आयज भिवपाची गरज आसा. हांव मागता तुमचे कडेन जर कापास्ता जाय न्हू, विचारा सरकाराक हो प्रश्न. आयज आमच्या गोंयान भायले बिल्डर येवन कितें करतात काय म्हणून. आमकां कामां ना आनी हांकां कशी कामां मेळटा हजार कोटीची. कितें 1000 कोटीचो परिणाम पळया हो. तरी पूण तो ब्लॅकलिस्ट जायना अजून मेरेन. देव बरें करूं. पळया गोंयकारांनो, पळया सत्यानाश, पळया गोंयचे निसाणटाण आनी घट्टाण पळया.